एक मिनिट. तुमका नमस्कार. आयज जे आयज आमच्या पेडणेचे जे आयज पाडेली आमच्या सगळ्या आमच्या आख्या पेडणेचे आमच्या पंचायतीचे तसेच म्युन्सिपाल्टीचे आयज पाडेली हांगासर सगळे हजर जाल्ले आसा. जे आयज म्हाका विचार येयलो कितें पाडेलींक खंय तरी तांकां खंय तरी सपोर्ट दिवपाक लागून आयज तांकां आयज हे माडार चडपाक लागून आयज तांकां आयज मिशीन हे अवेलेबल करून हांवें दिल्ले आहा. आणि जे आयज पाडेली आमच्या आहा तांकां सगळ्यांक आमच्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळटा. थोडे जाण म्हाका दिसता हितून रजिस्टरूय ना, तेंच्यांनी रजिस्टर जावन घेवपाची गरज आसा. जेन्ना आयज पाडेली माडार चडटा तेन्ना एक व्हडली रिक्स आसता तेज्या फॅमिलीक लागून. ताका लागून म्हाजो विचार येयलो कितें तांकां हे मिशीन तांकां अवेलेबल करून दिवपाचें जे आयज म्हाज्या हितूनसून तांकां हांवें दिल्लें आसा. जे आयज पाडेली सगळ्यांक आयज हांव तांकां हे दिता कितें जे आयज पाडेली आयज नाल्ल पाडून जे आपल्या फॅमिलीक जे हे करता ताका गव्हर्मेंटान खऱ्यांनीच बरो सपोर्टूय दिल्लो आसा. जे आयज तेंची रिक्स आहा पळय वयरसून पडलो जाल्यार गव्हर्मेंट तांकां इन्शुरन्सूय दिता त्या बाबतीक. आनी तेज्या फॅमिलीकूय हांव हे दिता कितें तेंच्यांनी जे पाडेलीक मेहनत करता तेंची फॅमिली बरी आसची आनी तेज्या फॅमिलीक बरी शिकची भुरगीं बी तेंची आनी बरें तेंच्यांनी आपल्या बापायचें नांव वयर काडपाची खूब गरज आहा. जे आयज मेहनत करता पळय ते अशी फकाणाची कामां न्हू. जे माडार चडप आनी इतले 1 आनी 2 माडार चडना आनी ते दिसाक गेले जाल्यार 10-15 माडार चडोन तांकां ते कितें तरी दिसावडो तेंचो सुट्टा. ताका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिता तेंच्यांनी आपलो धंदो कितें आहा तो बरो हितून जे आयज पाडेलीक जे आयज ते माडार चडटा ते बरें हे करून ताका देवान बरें तांकां ब्लेसींग दिवचें आनी ते तेंचो आपलो कितें हे आहा पळय ते फॅमिलीक तेंच्यांनी बरें हितून फॅमिलीक सपोर्ट दिवचो. आणि आता जातलो आमकां ओके आनी बरो जातलो फायदो. ह्या पयलीं तुमकां सरकार दिवंक नासलें कांय ना दिवंक. फर्स्ट टायम दिलो आमकां भाई. फर्स्ट टाइम आमदारान. फर्स्ट टायम भाईन दिलो. ओके पाडेली कोण मेळना. मी ट्रेनिंग घेतली फोंडे आणि म्हणजे माझो जॉबय आहे चालू तरी मी हो पार्ट टायम म्हणून जॉब करता. गांवांतले माड पाडटा. ओके. नाव कितें तुजें? रघुनाथ विठ्ठल नार्वेकर. ओके. आयज भाईन तुमकां मशीन दिल्या, कितें सांगूंक सोदता? आम्ही पहिल्यापासून ट्रेनिंग घेवच्या पहिले मी पाडेलपण करूंक सुरुवात केली. त्याच्यानंतर मी हळूहळू नाल काढूंक सुरुवात केली. मी ट्रेनिंग घेवंक नासतना मी शिक्षण लक्षात घेऊन ते केले आणि आमकां सरान हे मशीन दिल्याबद्दल धन्यवाद. ओके. आयज खरेंच हांगासर धन्यवाद दिता सरांक. कारण जे इतल्या वर्सान ज्या लोक म्हणटा डेव्हलप ना किंवा आनी खंयची काळजी ना तर सर खरेंच लोकांची जी काळजी जी घेता हांवें तुमी पळयले आसतल्यात लोकांची जे माडार सुद्दां लोक पडान सुद्दां लोकांचे कितें आनी तेंची फॅमिली आयज खूब प्रॉब्लम जाल्लो सुद्दां आहा आयज पर्यंत. पण आयज खरें तेंचें संरक्षण म्हणजे मशिनां तांकां दिल्लेली आसा सरान ती खरी गरजेची आसात. कोणूय म्हणटा सरात म्हणटा काळजी ना पण ह्यो आयज काळजी करपाची गरज आसली सरान आनी लोकांक तांकां आयज ती खरी मशिनां दिल्लेली आसा सरान. ताका लागून हांव सराचो तसोच आनी तेंच्यांनी सुद्दां आपली काळजी घेवन सुद्दां माडार चडान तसोच हांव तांकां इतलो धन्यवाद म्हणटा आनी आयजच्या जो सरान दिल्या बद्दल सराकय धन्यवाद म्हणून हांगा सोंपयता. म्हाका हांव कशी मोपा रावता आनी हांव पयलींच्यान हे पाडेलचें काम करता आनी त्याच्यात माझे मातशें हे जायनासलें म्हणजे घरात घर चलोवपाक मातशें दिक्कत आसली न्हू. तरी आसन कशें मशीन घेतलें आनी केल्लेलें. आतां मातशी भाईन आमकां हेल्प केली. त्याच्यावर हांव भाईचें देव बरें कर म्हणटा. ओके. थँक्यू.